Pacheani putaceani pavitrat mencenavi. Amen. Amchas men Jesu Christ saje kurpa deva somo. Ani pavitrat men soye kuor tumche sove asu. Tumche sove asu. Christ sa dei moga chao boini no ani bavono. Karez men so dusro aitar. Mis bento beto no. और दूसरा आप तो हम चाहे जीने सो हमें शुरू करता हूँ हम चीज जीनी कष्ट सुख काम इत्यादि सगले हम चाहे जीने चाहे सुरेश्वरा देवाक या मिसा वेळार आम्ही भेटूया आई चलू तू जिंत आणि पवित्र पुस्तकांत आमकां पवित्र सभा शिकयता की थंय म्हळ्यार आमच्या जिनेंत आमी जायत निचव करता हांव वावर करता हूँ प्रोजेक्ट घेता हूँ काम करता हूँ करचे आदि ते करचे सामान घी म्हणले आम्ही समजून घेऊन जाय आमकां खुशी जाली देखून संतोष जाता देखून उठचे न्हय आनी फोडचे न्हय ती ते सामान घी म्हूण समजोवचे नयीस आमच्या तात्कालीक फायद्या प्रमाणे बघा देवाच्या खुशे प्रमाणे ही देवाची खुशी घी ते आम्ही समजून घेवंक जाय तें सत आयचे लितूजीन पयस सभा आमकां शिकयता आमी जायते पोटी जायते कामां करता हांव निचव घेता हांव वावर करता हांव सभार पोटी सोलवता हांव बेजाराय जाता कंस जाता कित्याक भविश्या आमी तें समजून घेवं ना तर पयत रुत्मा आमकां प्रेरण दिवं दी पावतो निचव घेवन घेवन त्याच प्रमाणे आमचीं कामां आमची जिणी मानून हाडूं आमी कचें आंबेटोचें बलिदान सरस्परा देवपा मांडच्या खातीर आमचीं पदकां आमी वळखून घेवया हांव पदकी आनी तुमकां भोव भयण म्हजी हांव सारून सांगता मनाक चिंतून तुका देव सारून वायट धरून परत सोडून हांवें जायतीन पदकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पसुपकेवन सदां सामकां मरी सगळ्या देव दिता आनी भोगता आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस प्रार्थना लागीं विनंती करा तूं प्रार्थून मागता सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां भोगसून आमकां सस्नच्या जिविता पावूं आमेन सस्नच्या देवा तुझ्या प्रतिवन पुताक आयकूंक तुवें आमकां फोर्मायलाय तर तुज्या उतरान आमकां पोस आनी आमचे अंतस्करणां नितळ करून तुज्या मुखामळ असो परमळ भोगोवंक
आमा समय सांपा वो इमोना में तुझे लगे कल्ते पने मागता हूँ आम चा समय आ तुझे पुता जिसु क्रिस्त वरुई तो करो देव तुझे सवे पवित्र में जाए एक पौनान जिये था निराश करता ससना चा ससना उत्पत्ति पुस्तक अंतले वसाव सरिस्परान अब्रामाक मुले तुझा देशांतलो तुझा दैजा गोत्रा मदलो आनी तुझ्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वोस हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजयतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवूय शिराप घालतलो संवसाराची सर राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली सरस्पराच्या उतराक पाळो देवन अब्राम भायर सरलो देवाचे उतार हे सोसो तुझी रमसो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमची देहू तुझी दया सोसो तुझी रमसो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमची देहू तुझी दया सर्वेस पोराची सगळीताची करतो विश्वासी पानाची ज्ञान दिसो सर्वस ताच्या विश्वासी मगा संसार सगळो सो तुझे हम सो विश्वास सर्वे स्पुरा तुशी हमचे देवो तुझे दया सर्वे स्पर्सना आपले भयभक्ता असलेल्याचे आपल्या विश्वासी मगाचे भरवस्तेल्याचे जतने तुझी रमसो विश्वास सर्वे स्पुरा तुशी आमची देव तुझी दया आम्ही सर्वे स्पराची वाट पळून सासा तो समसो सो विश्वास सर्वे स्पोरा तशी आमची देवा तुझी दया सो तुझी रमसो विश्वास सर्वे स्पोरा तशी आमची देवा तुझी दया जोसो तुझी आमसो विश्वास सर्वे स्पुरा तुशी आमची देव तुझी दया सांत पावलोन तिमोतीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसाप भोव मगाच्या इश्टा देवाचे सत्तेचेर पात येवन
स्वार्था परगडच्या कश्टा वांटींत म्हजे सवें भागीदार जा. देवान आमची सोडून गेली आनी आमकां पवीत जावंक आपोवणें दिलें. आमच्या कडण्याक लागून न्हय बगार आपणे केल्ले मांडावळे आनी कुरपे खातीर. ही कुरपा वेळा काळा पुर्वींच क्रिस्ता जेजू मरिफात ताणें आमकां दिल्ली आनी आतां आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखार ताणें ती उगडापी केली. ताणें मरणाची पदवी नास केली आनी स्थापीत केल्लें जिवीत आनी आमरपण स्वार्थे मरिफात उजवाडाक हाडलें. देवाचें उतर हें आपल्या कष्ट मरणाची खबर सांगून सुमार स दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी ताच्या भावा जुवांक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगरा वरें विंगड सुवातेर आपूण व्हरून गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचें मुखामळ सुर्या बरें पर जळ्ळें आनी ताचें वस्त्र उजवाडा बरें धवें जालें. आनी आबळे मोयसे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तोळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणलो, सोमिया आमी हांगासर आसचें कितलें बरें. तुका खुशी जाल्यार हांव हांगा तीन तंबू मारतां, एक तुका, एक मोयसेक आनी एक एलियाक. असें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर धांपण घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो, वो म्हज्या मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवाला, ताका तुमी आयका. ताळो आयकून शीस इतले भियेले की ते धर्नीर वमतेच शेवटाले. तो जेजू तांचे ससी येवन तांकां आपूण म्हणलो, उठा भियेनाका. तांणी आपले दोळे उबान पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणीय तांच्या मुखार दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देवण येताना जेजून तांकां ताकी दिली, मनशा पुताक मेल्ल्यांतलो उठयसर तुमी पळयलें कोणाक सांगिनाकात. देवाचें उतर क्रिस्तय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आपतोभर वावूर कर्ण पुरासाण जावन आयतार येताना तिके सुशेगत घेवया. चड न्हिदया म्हूण आमकां सकडां भोगता जाल्यार पांत्यापरा उठोवन तुमी देव तेंपलाक आयल्याक हें बलिदान भेटोवंक सर्वेस पोर तुमचेर आशिर्वाद घालून दी. ह्या संदर्भार नैस मिसाचें बलिदान आमी भेटयता, आमचे कश्ट वावर आमची बेजाराय देवाक समर्पिता. इतलेंच न्ही, देव आमकां कितें सांगता तें समजून घेवंक आशेता, त्या प्रमाणे जिवंक आमचे ते सरस्पो देव उदार म्हण दिवं दी म्हूण मागता. तर सरस्पो देव आमकां ताच्या पवित्र पुस्तकांत कितें सांगता म्हणलें सवाल. आमच्या जिनयेचेर आतां आमी दिश्ट घालया. आमी समेस्त आमच्या जिनयेंत सबार पोटी निचव करता, कामां हातीन घेता, भुरग्यांक खंयचें शिकप शिकाव जाय, खंयच्या कॉलेजी वसा जाय,
पांच साल हो बरें जाले जाल्यार खंयचें काम घे जाय ताका खंयचें वकाल मेळा जाय कसलें घर बांदी जाय खंयचें बिजनस करी जाय कितें काम करी जाय अशें सबार दिसान दीस आमी निचव करता वी टेक डिसिजन्स वेरी ऑफन इन लायफ तें निचव केल्ल्या शिवाय आमकां जिवंक आसा दी पूण आमी निचव करतना आमच्या मतींत कितें आसा हें आमी चिंतून घे आमच्या मतींत कितें आसा सभार पोटी वा हरये पोटी आमच्या मतींत आसा कितें म्हळ्यार आमकां तात्कालीक बेनिफीट कितें मेळटा गे म्हणून भुरग्यांनी हें शिकप घेतलें जाल्यार ताका कसलें काम मेळटा कितलो पाग मेळटा म्हणलें आमकां तसल्यो संगती आमच्या दोळ्या मुखार आसात त्यो संगती दोळ्या मुखार दवरून आमी निचव करता वय घेन तुमीच पळोवन घेया तूं बिजनस करतात जाल्यार बिजनस नांव गेलो वता सोलो वता कितलें म्हाका प्रोफीट मेळोवंक आसा तें आमी निश्चय चिंतून पळयता आनी निचव घेता वयतें बरें तें तशें करूं जाय आमी आनी तशें केल्यार सभार पोटी आमी क्रिस्तांव आनी कातोलीक सोलो वता कित्याक म्हळ्यार सैतानाची वाट शाणे मनशाच्या की सड श्रूड जावन आसा खोट्या मनशाक खोटेपणान कसं सोलोवचें म्हूण ते चिंतात बरें मनशाक नीट वाटोवन वचूंकच तो प्रयत्न करता कितलें तुवें चिंतल्यार तूं सिरकोन पडटाय आनी ह्या जग जालें जाल्यार आनीकय चड बिकम सॉफ्ट टार्गेट तर आमी कितें करीत म्हणलें हाचेर जंय तोरूंक जायना वा दुसऱ्या कडेन समजोवन घेवन आमी पावतवणी चवकरी जाय पडटा आनी काम हातीन घेवचें पडटा पूण एक आमी विसर पडटा कितें म्हळ्यार आमी तात्कालीक जिवितां मात्र न्हय म्हण जाती बरी आमी सस्नीक जिवितां देवाचीं भुरगीं माकलेलीं मनशां विसलेली कुळी आमी देवाचीं भुरगीं तर आमच्या बापा देवाची खुशी कितें जावन आसा हाचे विशयान म्हणलें आमी चिंती ना तुमच्या भुरग्यांक तुमी कॉलेजी घालतना तें चिंतलां काय तुमी बिजनेस सुरू करतना तें चिंतलां काय भविश्य चिंतोवंकूच ना चिंतोवंकूच ना आमी तात्कालीक संगती विशयान मात चिंता शिवाय सासनीक संगते विशीं आमी चिंती ना देवाची खुशी म्हजे थंय म्हज्या कुटुंबा थंय आपणाच्या बायले भुरग्या थंय कितें म्हणलें आमी चिंती ना ही जावन आसा आमची अस्कत काय आज पवित्र सभा पवित्र पुस्तक लिथूजी ह्या संगती विशयान आमकां शिकयता आतां आमी वचपाक घेया पयल्या वचपांत आब्रामाचें आपोवणें देव आब्राम आपयता तुजें कुटुंब तुजें घर तुजो गांव तुजी ग्रेस्त काय चड हांवें दाखोवच्या गांवांक वच तुका हांव एका राष्ट्राचो बापूय करतालो तुज्या नांवी संवसारा बेसांव दितालो म्हजें उतार तूं आयक आब्राम कितें करचें म्हूण नेना आसुल्लो देवाचें उतार आयकल्ल्यांच वय ताका कश्ट भोगलें कशें घर सोडचें कशें ग्रेस्त काय सोडची कसो गांव सोडचो जाल्यार देवाचें उतार तो आयकलो आनी गेलो कितें जालें एक राष्ट्र जालें ताच्या रक्ता मासान तोंड आयलो आमचो सोडून राज्य जो क्रिस्त पूण हें सुलभायेन घडलें गे दुसऱ्या वाचपाक या साम पावलो आमकां सांगता तुमी वांजला प्रमाणे जियेतना तुमकां कश्ट आसातच वाचलेलें तें दुसरें आसा तें दुसरें तुमी वांजला प्रमाणे जियेतना पवित्र पुस्तका प्रमाणे जियेतना तुमकां कश्ट आसातच पूण वांजला मारिपात ह्या कश्टांत वांजलाची घटाय तुमकां मेळटा म्हणून ह्या कश्टांत पवित्र पुस्तकाची घटाय तुमकां मेळटा ह्या सगळ्यांत समजता गे आमकां आमकां पयशांची घटाय जाणा आमी आस्तीची घटाय जाणा आमी कुडीची घटाय जाणा आमी पवित्र पुस्तकाची घटाय मेळटा म्हणटा पवित्र पुस्तक तुमकां मेळटा धैर्य तुमकां मेळटा प्रेरण तुमकां मेळटा समाधान तुमकां मेळटा शांती पवित्र पुस्तकाची घटाय वांजला खातीर तुमी कश्ट बसतना तुमकां मेळटा म्हण परतून आब्रामाचेर या आमी ताका कश्ट भोगले
आपणाचे घर आणि सगळं सांडून वसूं. कष्ट बघलाय, पण त्या कष्टांत देवाची उतराची घटाय मेळली ताका. ताच्याच मासा रक्तान जावन आयलो सोडून दाळ आणि वाटली ताची कुळी. आता आता कितले क्रिस्तांव आसा संवसारांत, कितले क्रिस्तांव आसात आणि अक्रिस्तांव जाल्यार क्रिस्ताचे शिकोवण जियेता शिकोवण परमे जियेताले. कितलो मिलियन लोक आसा. अब्राहमाक भुरगें नातले, आज अब्राहमाक कितली भुरगीं जाली. देवाच्या उतरा खातीर तुम्ही कष्ट भोगताना देवाच्या वांजलाची घटाय तुमकां मेळटली, तुम्ही जिखतल्यात. आता आम्ही वांजलाक या तिसरे वासा. जेजू ख्रिस्त ताणें जायतीं आजापां गेलीं, वांजल परगट केलो, आजापांनी वांजल सत म्हूण दाखयलो. जाल्यार सभा जाणांनी ताका पात्यो म्हण पात्र पाटी सरले. तो झुजेचो पूत न्ही गे, तो मरियेचो पूत न्ही गे, हो खालें करता. तो जावं पुरो एकलो प्रवादी म्हणाले. सेजारिया फिलिपीक तो आयलेल्या वेळार जेजू ख्रिस्त जेरुजलेमा फूट करता. आनी जेरुजलेमांत कितें घडटलें म्हूण जेजू जाणा आसलो. पळया भाव भयणे, सामान समजून घेया, हे वांजलाचें शिकाप सामान समजून घेया. जेजू 3 वर्सां वांजल परगट करना, आजाब करना, आपणाची जिणी अखेर जाता म्हणटा आसतना जेरुजलेमा फूट करता. त्या कुशीक तो परतता. आनी तेदना सेजाऱ्या फिलिपा कडेन, फिलीप म्हळ्यार जाग्यांत आपोसलां आपयता. लोक म्हजे विशयन कितें सांगता म्हणून सवाल करता. ते जाप दितात, तूं जू हांव बाबतीस एकलो प्रवादी जरामिया, तर तुमी कितें म्हणटात? तूं नेजा देवाचो पूत आमचो सोडून धाड. जेजू ख्रिस्त नेजा देवाचो पूत म्हणून. जेजू ख्रिस्ताक ताका जाणा जावंक आसलें आपणें आपोस्तलांक आपूण कोण समगी म्हूण समजोवच्या खातीर. तो जाणा आसलो सभा ताका पातयेनात म्हणून. पूण आपोस्तलांनी पुणी पातयेचें हें आसलें, कित्याक ताचें काम तांणी करूंक जाय आसलें. आनी पेद्रूं ही जाप दिल्ली ताका भोव संतोश जाता आनी ताका व्हडली पदवी दिता, पुय सभेचें मस्तक करता. आनी तो मुखार वेताना वेता एका पर्वताक, आनी थंय जेजू ख्रिस्त आपणाच्या तेगान शिसा सांगता. आज हो वांजल सुरू जाता. आपणाच्या तेगान शिसा सांगता पेद्रू जुआव आनी जाकोब थंय मागणें करतात, पर्वतार मागणें करतात. कित्याक मागणें करतात? जेजू ख्रिस्त निजा देवाचो पूत वय, ताका सगळीं जाणां आसली, जाणवय आसली, जाल्यारय ताच्या बापाची खुशी कितें गे म्हणून. तूं कितलो बरो जाल्यारय तोपताना तुका दुखता वय मू वय कस आयिल्ल्या वेळार आमकां आमकां दुखता, आमकां बेजाराय जाता. जेजू ख्रिस्ताक मनशासय भासलें, आमकां दुखता गे, ताकाय दुखतालें. हें दुखताना जायगी नाका गे, जायगी नाका गे म्हूण आमी करता. तशेंच करचे ओडणी सैतानाक जेजू ख्रिस्त हाडूंक साध्य आसलें. त्या खातीर देवाची खुशी कितें गे, आपणा विशयान देवाची खुशी कितें गे म्हूण तो मागणें करता. कित्याक ताच्या जिणेचें व्हडलें काम, व्हडलो निचव ताणें करूंक आसलो. कितें तें? कुर्साचें मरण. हें कुर्साचें मरण बापाची खुशी घे, ह्या म्हज्या दुस्मानाची खुशी घे, हांवें तशें करचें गी म्हणून तें ताका स्वस्थ कळोवंक जाय आसलें. देखून तेका आपोस्तलां वता, थंय तो वेता मागण्यार पडटा. कितें जाता? तो मागणें करनासतना मोयजे आनी एलियास दोग प्रवादी ताचे मुखार दिश्टी पडटात. कित्याक मोयजे? मोयजे पोरण्या सल्लोसो मुखेली जावन आसा. ताणें सगळें नियमशास्त्र दिल्लें लेविटिकस बुकांत, सगळें पोरण्या सल्लोसाचें नियमशास्त्र मोयजे मुखांत राहिल्लें. एलियास कित्याक? एलियास देवाच्या उतराची साक्ष जावन आसलो. गॉड लिव्स इन हूज प्रेजन्स आय स्टँड म्हणलें ताणें पोत्तोण आनी पोत्तोण. देव जियेता ताचे मुखार हांव जियेता म्हणून. तर हे दोग ताका दिश्टी पडले. आकार आका रुजा दिवंक तूं जर थंय कालवार दोंगरा मरताय जाल्यार नियमशास्त्र प्रमाणे मरताय, प्रवाद्या प्रमाणे मरताय, म्हणजे बापाच्या कुशे प्रमाणे मरताय, तुवें मरूंक जाय.
देवाच्या उतरान जी येताना कष्ट येतात. पहिलें वा दुसरें वर्सा आनी त्या कश्टांत वांजेलाचें बोळ आसा. आनी एक हातूंत अर्थ आसा, आपोस्तोल ताका वळखतले जाल्यार ते दंडळटाले. तांणी चिंतिल्लें वो सोडून दारवई रोमांगा रावतालो आमकां सुक्का घाण दिता म्हणून झूज मांडून. आनी ह्या दृश्ट्या वरवीं थ्रू दीस विशन तांकां समजलें वो जर तर कश्ट भोगता जाल्यार आपणाच्या स्वा कुशेन बापाच्या कुशेन शिवाय आपणाचे अस्कत गायन न्हय. तूं जर तर स्वता खातीर कश्ट भोगताय जाल्यार अस्कत गायन तूं कश्ट भोगनाय. स्वता खातीर नीती खातीर कश्ट भोगताय जाल्यार अस्कत गायन तूं भोगनाय, घटायन तूं भोगताय. कित्याक ताका फावो ते इनाम तुका मेळटले, देवाच्या उतराचें इनाम तुका मेळटले. आनी पेद्रू इतलो संतोश पावलो की तीन तोंबू मारया म्हणलो तुका एक मोयजेक एक आनी एलियाक येत. आनी तेन्ना देव असो ताळो आयकलो वो म्हज्या मोगाचो पूत ताचे थंय हांव चड मानवला ताचे उतर तुमी आयकया म्हणून. पळया एका कुशीन सरस हो देव मोयज्या आनी एलिया मुखांत जेजू क्रिस्त सांगता वस्तु कालवार दोंगरार थंय तुजे जी असो सक्रिबीज पेटय. आनी एका कुशीन तोच देव सांगता वस्तू जावन आसा म्हज्या मोगाचो पूत ताचे थंय हांव चड मानवला ताचे उतर तुमी आयकया. पळया भावन ह्या दोन तापा वच पळया एकल्याक ताच्याच पुता सांगता तूं वच थंय तुज्या जिनेचो सक्रिफीस भटय. आनी एका कुशिल्ल्यान सरस पोव देव सांगता वस्तू म्हज्या मोगाचो पूत ताका तुमी आयकया म्हणून. आनी तूं आमकां मेळचें लिसांव कितें देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेत हांव तर जाल्यार देवाचो उतराची घटाय आमकां मेळटा मेळूंक जाय. आनी खंयचोय तूं निचेव करताय जाल्यार पयशे कितले मेळटात कितलो आदाय आसा कितले बरेंपण आसा म्हूण मात्र चिंती नाका. तें चिंत वय तें मात्र म्हूण चिंती नाका. देवाची खुशी कितें ही म्हूण चिंतून पळय. देवाची खुशी कितें ही म्हूण चिंतली जाल्यार सत सावन तुमकां सांगता तुका पयशे मेळना जाल्यारय तूं जिखतलोय. कित्याक म्हळ्यार वांजेलाची घटाय तुजे थंय आसा न्ही जाल्यार पयशांची मात्र घटाय तुका आसतली आनी ते पयशे येताले. जर तर देवाची खुशी कितें म्हूण समजून घेवन तूं जर तर एक निचव करताय काम हातीन गेलताय कामान तूं सोलवलो जाल्यार तूं सोलवनाय. कित्याक देवाच्या उतराचे तुवें निचव घेतलाय. हे आमी समजून घेवंक जाय. हे आमी चिंती ना आमच्या सदांच्या जिनेंत जायते निचव करता जायती कामां हातान घेता पूण देवाच्यो खुशी कितें म्हणून आमी समजून घेवन फाटीन सरता. अशें आसतना सभा फोटी जायतो खस करून जायतो वावंड करून आमी निराशी जाता. देवाच्या उतराचेर आमी जर तो निचव घेतला आमी निराशी जावंक साध्यच ना, आमी सोलवंक साध्यच ना. असो अर्थ कितें म्हळ्यार खरेंच मात आमी आसा मग्न रजार करता उपास करता जिंजवार करता दान धर्म दिता ताच्या की वर्त्या तरान तुजी जिनी देवाच्या खुशे प्रमाणे मांडून हाड बाबा. आचे की व्हडले सांतीपणाचे सत ना. जेजू क्रिस्ताकी नातले बापा तुजी खुशी जाल्यार म्हजे वयली कालस निवार. कोण म्हजी आवय कोण म्हजी बापूय आपोस्तलां दाखोवन म्हणटा देवाची खुशी करता तो हर एकलो मनीस जावन आसा म्हजो भाव आनी भयण. तर तुज्या काळजाचे अत्रे कितें सदांच तूं निचेव घेताय व्हडले या ल्हान तात्काली संती विश दोळ्या मुखार दोन तूं निचेव घेतात. आज तावन देवाची खुशी कितें ही म्हणून समजून निचेव कर. तूं देवाचो प्रतिनिधी जावन आसाय वय हांव सांगता तूं देवाचो प्रतिनिधी जावन आसाय. वो संवसार देवाक देखिना वो कुड्डो संवसार तूं जावन आसाय देवाची साक्ष प्रतिनिधी. देवाची खुशी तुज्या जिने दिसून येवंक जाय. त्या प्रमाणे जिवंक आमची जिने मांडून हाडूंक आमी प्रयत्न करया. तेन्ना खंडीत जावन ह्या संवसार आमी सोलवल्या म्हूण दिसल्यार
आणि जेजू ख्रिस्ती मरताना सोलवलो म्हणून दिसलो, पूण जेजू ख्रिस्त पुन्हा जिवन झालो आणि हजारांचे हजार मिल्याचो मिल्या लोक तसो पाठलाव करता. आमची जिणी सासवाच्या कणा बरी वाटतली सटतली, आमकां सस्तांचे सुख मेळटले. भाव भयणी हो हे सत तुमचे थंय आणि म्हजे थंय जाणं जारी जाऊं दे. आमेन. उभे राहून सत म्हणतो म्हणया, सत म्हणतो. बापा सरकारने प्रतिमेच्या आणि जेजू ख्रिस्ताक त्याच्या एकल्या अस्पताक आमच्या असुम्या जपयत वत मेरे गर्व संभवलो अंकार मरे तान जन्मलो पंच प्रत काल तने कसले तको कुशा सरलो तो मेला अंत काने के पिलो तो मेला मदे देवलो तिसरे चामेला अंत पुनर्जीवन सरलो सरगा सरलो सरपद दादे बापा चोजे अवस्ता तेन तान जैन मेला अंचे मुझे भी करूं कतलो सत्मंता अंपोई त्वेत्मिया कतोलिक पैसबे वक्तन से एकतार पतकंचे मुक्सने कुटुंब तसें आमी संगता मेळ्ळे हांव देवाचें उतार आयकूंक आनी बलिदान भेटूंक. ह्या बलिदाना संगता आमचो सर गरजो तेच हांव आनी मागणी हे आल्तारीर दवरया. सरस परा देवा भेटवया. सर्गींच्या बापा तुजी योजन कळीत करच्या पोवीस सभेच्या समेस्त मुखेल्यांक तुज्या कृपेन भर. ताणें सर्वांनी तुजे परजेक तुजी खुशी सदांच कळीत करीशें कर म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या भारताच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी मनशाची आनी देशाची सेवा करतना धर्माक लागून न्हय बगार लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर आनी देशाचे उदरगते खातीर वावरूंक कृपा दी म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. हें वर्स जीव आनी जिविताक समर्पिल्लें आसता. आमी सर्वांनी देवान रचलेल्या सर जीव वस्तूंचो जीं जावन आसात मनशां मनजाती जडां सुकणीं अशें सर्व जिवी हांचो जीव सांबाळूंक आनी प्रकृती मुखले पिळगेक बरे रितीन समर्पूंक हरेकल्यांनी वावरूंक आनी सांगात दिवंक तुजी कृपा दी म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या प्राजीत काळार सर क्रिस्तावांनी तांची जिणी सोम्याच्या उतरांनी गुंतून नवी जिणी आपणावन तुज्या पुता जेजूच्या पुनर्जिवनपणाच्या फेस्ताक तयाराय करतना तांकां सर्वांक नव्या जिविताचो अनुभव फावो जाव म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा भोंवारी एकठांय जाल्लीं आमी तुजी येवजण आनी तुजी खुशी समजून तुजे खुशेक खालतीमान घाल तुजी खरी भुरगीं जावन जियोंक आमकां कृपा दी म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सर्वेश्वरा आमच्या बापा आमी तुका दिनवासां तुवें आमचे वतलेल्या सर देण्या खातीर तुका आमी अर्घां दिता तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता खातीर आनी ताच्या उतरा खातीर. आमकां तूं आमच्या सदांच्या जिणे सबार पोटी सदांच जायते निचेव घेवंक आपयताय काम हातीन घेवंक आमकां धैर्य दिताय. ह्या सर संगतींनी तुजी खुशी कितें म्हूण समजावन घेवंक तुजें प्रेरण आमकां दी. हे आमी कल्तेपणी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Sushi Bapaita Erte Namchi Kata Swikartum Kermo Parata Besa Tuji Mata Service Potu Amso म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान
सर्पदा देव पाक मानता तसे जाऊ म्हणून मागात हे तुमचा तंत्र बलिदान आपल्या मनाकने मेमे आमच्या नेक पुवीस बेचा दवा सर्वेस पोर मानून गे सर्वेस पर आमच्या दयाळ बापा ये बलि ओरवी आमची पातकां तुनसू धून काड आणि पासकाचे परो पावते परी समरोंच्या खातीर तुझ्या बावट्यांक कुडी आत्म्याक पवित्र कर या आम्ही कल्तपणे मागता हूं तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो तुमचे काळ जाऊ बारुया आमेति सर्वेश्वराते उदाता सर्वेश्वर आमच्या देवा दिन वासुया वंशामी करून पाओ सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि ससनांच्या देवा सरकारी आणि सवतई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या पूर्वी आम्ही तुका दिन वासो फावो वो कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वाचता तू आमकां फोरमायताय ताचे वरी आमची पातकी सैम आमी दामोन दवता असे आमच्या मस्तीचेर आमी जैत वरतले तुझ्या कर्जाचे उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी कर्जान उदार जातले आणि आमकां सुतवें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतले ह्या परी आमच्या सोडोवण्याचे परजे पदबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती आमी तुजी स्तुती गायता सर्वेस सर्गामी सोमसा बोलला तुझ्या वैभावा उसरी तू काजे सर्वेस पुराचे नावी काजे उसरी तू काजे बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या दाडोवन ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगाद आपल्या सुखुशेन कश्ट मरण ससों वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवें आनी सस्नी कराराचें हें रगात पातकांचे बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासो तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात बवर्त सो गोट पर गटो या तुझे कुसानी तुम्हें जीवन पनावो तुवे अंका सोड लाए सोमिया सोचा सोचा
बापा जीवच्या मरणास आनी पुनर्जीवन पण स्वामी भक्तीपणे उडास करता हांव आनी हो जिवीत सवंडो आनी सोडोवण्याची काळ तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूं तुवें आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतले आमा समेस्ता पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता सर्वेस परा ओके प्रितिमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गोळे बापा आनी सगळे ह्या जकी वर्ग बरोबर तिका प्रितिमोगान वाडय पूण जिवनपणासो भरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परजळे मुखा मोळ पळोवन फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी तुजे लागीं कलतेपणी मागता आंकार मरये देवाच्या माये सांगाती सांजुजे तिसो पोती भाग्यवन दम दुता आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजे महिमा गांव आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तई पवित्रत्म्याच्या एक पोणां सपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें आमच्या बापाचें मागणें हे कुटाम तशें आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडोवणारा जेजू क्रिस्त येणे बरोशान रचतले आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पदकांची सुटय आनी सर आकांदांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचे न्हय पूण तुज्या पोयस सभेच्या बावटाचे दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशोर मने तिका शांती दे आनी एक वटां सांबाळ तूं जियेताय रजट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोमियांची शांती सदांकाळ तुमचे सवें आसो भाव भयणी न्हू आतां आमी एकामेकाक शांती पाठवया देवाचे शेळये पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेचे जेवणा पयली आमी समेस्त सुभागी सुमया तूं म्हजे भितर आमचें म्हाका खबर ना पूण चवथांत म्हाका भलायकी मेळटली संस्कार आमी घेतला तर आमी ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीच्या जिवितांत तूं आमकां वांटो दिताय देखून आमी तुका काळजांत दिन वाचता
जेजु ख्रिस्ता तुझा पुता आमच्या सोम्यावर वे आमेन। भाव बहिणीनो आम्ही जाणाव संसारांत एक कर्ग आयला भारताकी ते पावला कोरोना व्हायरस। आम्ही आमच्या कुटुंबांक आमच्या भुरग्या बाळांक आम्हाला समेस्तांक आम्ही सत्रायन सोलो जाय पडटा सत्रायन सला जाय पडटा। आमचो जीव रक्षो आमचो धर्मीक कायदो जावन आसा धर्मीक कायदो जावन आसा। कसे मिसायोचो धर्मीक कायदो बी तसेंच आमची भलायकी आनी आमचो जीव रक्षो आमचो धर्मीक कायदो जावन आसा देवाची खुशी जावन आसा। देखून आमी सत्रायन सला जाय पडटा अशे विशय संक्षिप्त समजणी आमकां जायत्या बुकांनी या मॅगझिनान या टॅलिव्हिजनान मेळटा। सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो। तकली बागावन देवाचे विशेष आशीर्वाद घेवया। काकुळदार बापान आपल्या एकल्या सपुताच्या कष्टा मोरणांत तुमकां माया मोगाची देख दिल्या। देवाचे आनी एकामेकाची सेवा साखरी करून शुभामपणी तसो आशीर्वाद तुम्ही जोडूंक फावो। आपणाचेर मोरण घेवन जेजून तुमकां स्वस्नाच्या मोरणांतली सोडयली आतां तो अमर जिवी तुमकां फावो करूं। जेजू आमच्या मोगान सरको कालतो जालो ताच्या कल्तेपणाची देख घेवन ताच्या पुन्हा जिवंतपणांत तुमकां वांटो मेळ्ळो। आनी सर पदवेदार बा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचे देव आनी सदां रावो। वसोन येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धरता देवाचे गुरु आणि रामकामचे दुवा आमच्या स्मरणातले बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्वाचे नवे आमेन।